आज आमच्या सिद्धीबाईन नॉमिनेशन फायल केले ह्याच्याप्रमाणे जो कराराप्रमाणे आमची पहिलीची रेशमी देसाय आसली तिने डिझायन झाले आणि त्याच्यानंतर आम्ही दुसऱ्याच्या ह्याच्याप्रमाणे सिद्धीपूर्वक चान्स दिलो। आज आमची म्युन्सिपालिटी साखळी म्युन्सिपालिटी बी क्लासाची आसा आणि तशें पयशाल्या सगळ्या म्युन्सिपालिटीन सध्या भरभराटी म्हणजे फास्ट डेव्हलपमेंट अशी करणारी म्युन्सिपालिटी आसा आणि ह्या म्युन्सिपालिटीक आज आमकां एक सिद्धी परोवप क्वॉलिफायड आणि एक धडाडीचे असे व्यक्ती आसा तिका दोतोरान आतां चेअरमॅन पद दिला नगराध्यक्ष म्हणून। ते आम्ही अपेक्षा करता की आमची जी आता उरलेली कामां आसात ती त्याच्या नेतृत्वा सकयल बेगीन पास जातले आनी साखळे जशें आमकां जो अवॉर्ड मेळ्ळो बेस्ट स्वच्छ सिटीचो तसो ध्यान फुडें ते राखून दवरतले आनी हेज्या फुडले आनीक जे साखळेक नवीन नवीन प्रोजेक्ट येतात ते तेच्या हाती सकयल जातले आनी साखळे एक आमच्या गोंयांतली एक बऱ्यापैकी म्युन्सिपालिटी जातली। जो सीड आसलो सीपीचो मदींचो आसल्या कारणान एक टर्म आमचे रस्मी आसले तेजो टर्म सोंपोवन दोतोरान सिद्धीक दिल्लो आसा। कशें आसा दोतोराचो फुडलो इलेक्शनाचो पार्ट्स आसा त्या प्रमाणे जे काम आमी करतले पळय ते लोकांकूय विश्वासान घेवन करतले आनी दोतोराचे जे मार्गदर्शन आसतले तेजे खाला आमी सगळें काम करतले। जे साखळेकारांची जी कामां घडटली पळय ती बरे भशेन सुरळीत जातली। मीटिंग कॉल आउट केलेली आहा बाय द DMA फॉर इलेक्शन ऑफ चेअरपर्सन फॉर साखळी म्युन्सिपल काउन्सिल आणि टुडे वॉज द लास्ट डे till 12 o'clock and in response to that we have received one nomination of Siddhi Prabhu from ward number 3 and the proposer is Nikita Naik, councillor. आज हांवें नॉमिनेशन फील केलें। हे सगळे क्रेडीट जे आसा एक सामान्य कार्यकर्ता जाची कांयच बेज नासली साखळीन ते आयज नॉमिनेशन ऑफ नगराध्यक्ष हाचे सगळे क्रेडीट आमचे भोवमानेस्त CM सर ज्यांच्यांनी खरीच एक मोग दवरल्या स्वयंपूर्ण गोंय आनी स्वयंपूर्ण भारतीय नारी करपाचे ते तांच्यांनी करून दाखयले। हे खरेंच स्वप्नवत कशें दिसता आनी कितें करतना आतां पर्यंतच्या म्हज्या कारकिर्दीन म्हजे कार्यकर्ते जे आसात म्हजे म्हणजे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते सगळे ताचे बरोबरूच आमच्यो फर्स्ट लेडी ऑफ द गोवा सौ सुलक्षणा सावंत हांचें सदांच मार्गदर्शन आसतालें कशें फुडें सरप कशें उलोवप आनी तांच्या पट्टीनूच आज आमी घडल्या आनी तांच्याच उर्बे खाला आनी तांच्या छत्रछाये खालाच फुडली कारकीर्द सुद्दां बरी जातली हातून हांव निशंत आसा आनी परत एकदा सगळ्यांचे धन्यवाद।